की नव्यो सुरवात करपाक हातान घेवंक जाय आनी ताजे खातीर आमी आज आमची एक्झिक्युटिव्ह कमिटी आनी पॉलिटिकल अफेर्स कमिटी आमी मिटींग घेतली आनी ह्या मिटिंगेन आमी अशें डिसिजन घेतलें की आमी NDAन जे घटक म्हणून आशिल्ले इतले दीस ह्या NDAंतल्यान आमी भायर सरता. आतां हें एक खरें फॉर्मल विड्रॉवल तशें पळोवंक गेलें जाल्यार जुलय 2019 आमी NDA बरोबर ना गोंयांत तांणी बीजेपी लेड सरकारान आमचोच घात न्ही पूण गोंयकारांचो एक घात केल्लो आसा आनी जुलय 2019 हें चालूच आसा. आतां आमचो कमिटमेंट गोंयकारां खातीर प्रिसिड्स एवरीथींग. ताजे खातीर आमी NDAंतल्यान भायर सरतात आतांच खातीर न्ही फॉरएवर. हाजे पयलीं आमी आमचे जे कॅन्डिडेट आहात जे आमी फुडें घालतात एक मतदारसंघांत आमी बोडगेश्वरा कडेन वचून आमी तें गाराणें घालून सोपूत घेतिल्लो आहा की BJP कडेन आमचें कसलेंच नातें फुडें आसचें ना म्हणून. ह्या बॅकग्रावंडाचेर हें जे फॉर्मल विड्रॉवल आमी करतात NDAंतली हें इतल्याच खातीर कित्याक थोड्या जाग्यांतल्यान असो एक डिमांड जाल्लो आहा चड करून एक्टिविस्ट गोंयकार एक पावल एकचाराचें म्हणून एक कॉन्फेडरेशन ऑफ NGOs जे खूब इश्यूचेर झगडटात बेजिकली फायटींग टू सेव गोवा आनी आमचे मडगांव सिवीक अलायन्स म्हणून जे आमी दिगंबर कामत तांचे पॅनल मॉडल मडगांव आनी रेजिनाल्ड लॉरेन्सा कडेन हे आमी अलायन्स केल्लें हे अलायन्स तांणी सपोर्ट केल्लें. सो तांकां अशें दिसूंक लागलें की एक म्हजेर ब्लड वता की हांव एक NDAचो मेंबर आनी ताजे बरोबर NDAच्या मेंबरा बरोबर हे कशें रावतात कित्याक हे लोक आज गोंयचे सरकाराचो डिस्ट्रक्टिव्ह एजेंडाचे विरुद्ध हे झगडटात. आमी जेन्ना 2017 NDAन मेंबर जाले घटक म्हणून जाले तेन्ना गोंयकारां खातीर NDA म्हणटा तें एक डेव्हलपमेंट एजेंडा आशिल्लो. 16,500 कोटीचे रस्ते आनी पूल करपाचें पर्रीकाराचें विजन म्हणल्यार आमचे खातीर NDA आशिल्ली. म्हणल्यार NDAचो डेव्हलपमेंटल एजेंडा पळोवन आमी NDAचे घटक जाल्ले. आज ती NDA हाजो एजेंडा डिस्ट्रक्टिव्ह आहा डेव्हलपमेंट ना. आयचो ताचो एजेंडा आसा कोल लिनियर प्रोजेक्ट्स डबल ट्रॅकिंग पोर्ट्स काडून अडानी कडेन वांटप अडानीक सगळे घाणाक दिवपाचे सगळे एंटायर NPD हे जो सगळो विचार आहा दिस इज अ डिस्ट्रक्टिव्ह एजेंडा ऑफ द BJP एंड द NDA stands for that destructive agenda for us in Goa. ताजे खातीर आमी हांगा तातूंतल्यान भायर सरपाचो विचार केल्लो. 2017चे मागीर जेन्ना 2019 हो नवो मुख्यमंत्री आयलो ताणें म्हादय विकली ताणें कोळसो हाडलो ताजो फोकस आहा कोल हब आनी कोल कॉरिडोर गोंय करप होच ताजो हब एक हें उरता फोकस उरता. ताणें मिसमॅनेजमेंट केलो कोविडाच्या टायमार ताणें गांजा हाडपाचो विचार केलो म्हणटकर ही एक भ्रश्टाचारी जनता पार्टी ज्याचे विरुद्ध आमी उलयतात. आमी अशे भितरल्यान NDAचे पार्टनर म्हणून भितरल्यान कसलो कॉम्प्रोमायज तांचे कडेन कसलोच केन्ना करूंक ना. आमी उघडपणान असेंब्लीन उलयतात असेंब्लीचे भायर उलयतात एज्युकेशना करतात. सो आमचें कसलेंच सेटींग तांचे कडेन नाशिल्लें पुणून आमकां अशें एक दिसतालें की हे NDAंतल्यान भायर सरून एक नवे अलायन्स घडोवन हाडप. ताजे खातीर ह्या नव्या वर्साचो आमी एक संकल्प केल्लो की टीम गोवा म्हणटा तें
आमी तयार करतले. टीम गोवा could be an alliance of people, alliance of parties, but all who have a common interest to get rid of the BJP in Goa. So हे टीम गोवाची संकल्पना म्हाका दिसता खूब जाणांक घोस्ताक गेल्या, इन्क्लुडिंग हे जे NGOs आहात, हे म्हणटात की टीम गोवा इज नॉट गोवा फॉरवर्ड लेड एनिथिंग. It is an initiative to unite all those who are against this anti-Goan सरकार. म्हणटकर हे आमी जे कितें केलां आज ते फक्त फॉर्मल अनाउन्समेंट. फॉर प्रॅक्टिकल पर्पजीस आमी एनडीएन नाशिल्लेच अशें पळोवंक गेले, आनी आमी उघडपणान हे सरकारा कडेन कसलेंच फिक्सिंग आनी सेटिंग नासतना हे सरकाराच्या विरुद्ध आमी झगडत आहा. एनडीए इज लेड बाय बीजेपी. आमी आतां एक लेटर बरयला. एनडीएचो चेअरपर्सन आता अमित शाह आहा, ताका आमी लेटर बरयला. लेटराची कॉपी हांव तुमकां दिता. हे आज प्रेस स्टेटमेंट काडटा, ताची सॉफ्ट कॉपी तुमकां सर्क्युलेट करता. ही एनडीए इज लेड बाय द बीजेपी. In 2017, it was a party with a difference. It had development agenda आशिल्लो. In 2021, it is a different party altogether. And the agenda is no longer development, it is destruction. And yet destruction antल्यान we have to save Goa now, which becomes a priority. And ताजे खातीर आमी आज अशी डिसिजन घेतला की एनडीएंतल्यान आमी भायर सरतात फॉरएवर. आनीक आमी अलायन्स विथ द पीपल, लोकां कडेन अलायन्स करपाक आज आमी एक पावल फुडें घेतात. हे अलायन्स विल बी इन द फॉर्म ऑफ टीम गोवा. एज फार एज द मडगांव इलेक्शन इज कन्सर्न, आमी लोकां फुडें गेल्या. मडगांव सिवीक अलायन्स हे नांवान. नाव द बॉल इज इन द पीपल्स कोर्ट. रिजल्ट येवन दी, पळोवया कितें जाता तें. त्या रिजल्टाचे प्रमाणे आमी फुडें पावलां मारीत रावतले. आनी आमकां खात्री आहा की गोंयची जनता विटल्या हे सरकाराचेर, हे भ्रश्टाचारी जनता पार्टी सरकाराचेर. गोंयची जनता एक विकल्प तयार करतली इन द फॉर्म ऑफ टीम गोवा. आनी हाजे खातीर आमकां ह्या गुढीपाडव्याच्या दिसा आमी लोकां कडेन मागतात की एकवटान आमी फुडें एक पावल मारचें. आनी आमी जे पावल मारतात ताका तांचो आशिर्वाद आसचो. क्वेश्चन टीम गोवा आणि कोण कोण आसा? ये जो आता एक झालं की आता काय ह्या आसात लायक आम आदमी पार्टी आसा, रेव्होल्युशनरी गोवन्स आसा, एनजीपी आसा, हांचे कडेन तुमचे अलायन्स करपाचे विचार आसात किंवा तशी उलोवणी बी जाला तुमची, किंवा आनी समोर पार्टी कशें आहा, जे लोकांक बीजेपीचो सरकार 2022 नाका ते लोक आमचे बरोबर वेलकम आहा. आमचे बरोबर बसून ह्या गुढीपाडव्याच्या दिसा हांव तुमकां उतर दिता. गोंयचे जनतेक साक्ष दवरून आमी हे पावल मारिल्लें आहा. आमी सगळ्या कडेन उलोवपाक तयार आहा. तातूंत इगो ना, तातूंत कोण मुख्यमंत्री जातलो हें ना. इन्क्लुडिंग काँग्रेस, सगळ्या कडेन टू फायंड अ ऑल्टरनेटीव. पूण इंट्रस्ट कितें आसपाक जाय की 2022 बीजेपीचो सरकार तांकां नाका म्हणून. हांव टायम घेता 2022. कोणाचो विचार असो आसूंक शकता की 2027 आमचो सरकार जातलो, तांणी न्हिदचें तें म्हणसर. तांचे कडेन उलोवन कांय अर्थ जावना. थोड्यांचो जर तसो आसा जाल्यार दे आर नॉट ऑल्टरनेटिव्स फॉर सेविंग गोवा नाव. वी नीड अ सोल्युशन नाव फॉर वीच वी विल टेक अ स्टेप. तुमकां दिसता की अशें अलायन्स जर जालें जाल्यार बीजेपीक हें करपाक 100% उडोवंक जाता. सादें अलायन्स म्युन्सिपालिटी खातीर केलें जाल्यार बीजेपी इतली हाल्ली आनी हांगा थंयच्यान हात पांय दळावन डिफेक्ट काडपाक स्टार्ट केलें. वायट न्ही, एक भशेन आमकांय बी एक स्टेप घेवंक जायच आशिल्लो केन्ना ना केन्ना. तो आमकां बेगीन घेवपाक लायलो. पूण बीजेपी कोणूय जेन्ना एक जाता तेन्ना बीजेपी हालता. आनी आमी पळयतात बंगालाक कितें चल्लां तें. बंगालाक जर जिखली आनी खूब कडेन जिखले जाल्यार बीजेपीचो विचार असो आहा की 1 नेशन 1 पार्टी. म्हणल्यार लोकशाही आनी ना, देशान एकूच पार्टी आसतली. आनी हाचे विरुद्ध जर स्वाभिमानी गोंयकार म्हणून आमी जर झगडनात जाल्यार आमी आनी हांगा आनी लोकशाही आसची ना.
60 वर्सांचे लिबरेशन सेलिब्रेट करून काय जावचें ना. ह्या मुखेलमंत्र्यान फक्त 300 कोटी हाडले सेलिब्रेट करपाक. त्या मुखेलमंत्र्यान 16,500 कोटी हाडिल्ले डेव्हलपमेंट करपाक. हे डिफरन्स बिटवीन तो मुखेलमंत्री आनी हो मुखेलमंत्री. पण आमी आयची वस्त पळोवन फुडें पावल मारूंक जाय आनी फुडार पळोवंक जाय. फुडार असो आमकां दिसता की ह्या सरकारान गोंय विकूंक काडना. फास्ट ट्रॅक सेल ऑफ गोवा इज ऑन. आज पसून जेन्ना कोड ऑफ कंडक्ट आहा तेन्ना IPP प्रपोजल पास करतात. कितलींच डिसिजनां इन्क्लुडिंग मायनिंग कॉर्पोरेशन जेन्ना हाऊस इज एडजर्न्ड when these matters should be coming to the house, can you do this by taking it to the ordinance घेवन route वापरप तें सारकें when it comes to such a big decision like making a mining corporation. खूब विचार करूंक जाय. हांव हे सगळे इश्यूज आतां इतल्या खातीर घेना कित्याक आतां आमचो फोकस आहा थंयची मडगांवची म्युनिसिपालिटीची इलेक्शन. ताजे खातीर हांवूय ह्या दिसांनी तरी डोर टू डोर बी तातूंत मातसो बिजी आहा. पूण सगळे इश्यूज 1 मेच्या दिसा आमकां तांची फाटीक लागतली आनी आमी हांकां धडो शिकयतले. म्हणजे कांय जाणां अशें म्हणटात की मडगांव जे अलायन्स आसा दॅट इज म्युनिसिपालिटी दॅट इज नॉट विथ काँग्रेस बट दॅट इज द अलायन्स ऑफ विजय सरदेसाय अँड दिगंबर कामत अशें कांय जाण काँग्रेसवाले म्हणटा. हाजेर तुजें वॉट इज युअर कमेंट ऑन दीस? माय कमेंट इज व्हेरी सिंपल. आमी एक अलायन्स केली ताका आमी नांव घालना मडगांव सिवीक अलायन्स. आमी आतां लोकां मेरेन गेल्या. आतां लोकां कडेन आहा लोक कितें म्हणटा तें पळोवया. लोक कितें म्हणटा ताजेर हांव तुका कॉमेंट दिता 26 तारखेक. ताजे मदीं सगळ्यां कडेन जर हांव डिबेट करूंक गेलो जाल्यार हांव थंयच उरतलो, लोकां कडेन पावचो ना. लोकांक जर दिसता की हे अलायन्स हो विकल्प एक मायक्रो लेवलाचेर यशस्वी जाता प्रयोग जाल्यार गोंय लेवलाचेरूय बी हो यशस्वी आमी करूंक शकतात. तुमकां याद करून दिता हांव 2015 11चे 11 सीट आमी जेन्ना जिखले तेन्ना गोवा फॉरवर्ड पक्ष म्हूण नाशिल्लो. तेन्ना आमचे पॅनलाचें नांव आशिल्लें फातोर्डा फॉरवर्ड. ते फातोर्डा फॉरवर्डाच्यान गोवा फॉरवर्ड केलें आनी आमी व्हडले दिग्गज जे इतले वर्सां काँग्रेसूय उडोवंक शकूंक ना असल्या लोकांक आमी उडयले आनी बाब विनोद पालेकर आनी जयेश साळगांवकार जिखले. म्हजे काय शेजाराचे मतदारसंघ न्ही ते पण आमी हें केल्लें आहा आनी आमकां करपाची आतांय तांक आसा. आनी म्हाका दिसता आतां जी वीट लोकांक आयिल्ली आहा ह्या BJP सरकाराची तातूंत आमी विकल्प सोदप हेंच एक आमकां पर्याय आनी कांय उरना. फक्त कोणूय जर फिक्स जालो BJP कडेन जाल्यार प्रॉब्लेम येवंक शकता. कोण फिक्स जालो तो एक्सपोज जातलो. जो कोण उलयता की आपूण 27 सरकार करतलो म्हणून तो फिक्स जाल्लो आहा. तो हांगा आयलाच BJPचो सरकार करून दिवपाक. हें मागीर थोड्या दिसांनी एक्सपोज जातलें आनी जेन्ना एक्सपोज जातलें तेन्ना ताजें पूर्णपणान ताजें सारकें बारा बिरेस्तार करप लोकांच्या मदीं हें आमी करतले. काय करतलो अलायन्स करतना सद्दां प्रॉब्लेमॅटीक जाता शेअरिंग ऑफ सीट्स. तर तुम्ही हे आता फुडले इलेक्शन येवपाचें आसा तेन्ना तुमी अलायन्स करतले बाकीचे एक विचारसरणी आसतली कोणाची केली शेअरिंग ऑफ सीट्साचेर तुमी कसो तोडगो काडटा? तोडगो शरद पवारान तोडगो काडला महाराष्ट्रात. ताणें अशें म्हणलां की खंयच्याय इलेक्शनान फ्रॉम पंचायत टू असेंब्ली टू इवन पार्लमेंट थंय एक सर्वे जावची. सर्वेक पयशे पडटात पूण तो सर्वे पक्षान करची वो अलायन्स पार्टनरांनी करची आनी ताजेर एक सायंटिफीक बेजीस जाता खंयच्या खातीर तिकीट मागता. तो एक पर्टिक्युलर सोशल इंजिनियरींग प्लॅटफॉर्म वापरून जर तूं एक कॅन्डिडेटाक फुडें व्हरता तें वचून बट इट हॅज बी टेस्टेड थ्रू अ सर्वे. सो आय थिंक दीस इज द बेस्ट प्रोसेस ऑफ डुईंग. आमी आमचे भितर जे इच्छूक उमेदवार आहा तांकां आज किरण खानोलकरांनी सांगिल्लें आहा सगळ्या कडेन आमी येवन ते करूंक शकतले अशें न्ही. तांचे लोकल रेलेवन्स आसपाक जाय आनी लोकल रेलेवन्स आसपा खातीर ते टेस्ट करपाक सायंटिफीक मेथोडॉलॉजी आसा जी पॉलिटिकल स्ट्रॅटेजी म्हणून लोक वापरतात. शरद पवार ते हांगा महाराष्ट्रांत वापरूंक शकता जाल्यार गोंयांत आमी वापरूंक शकता. आमी आमच्या ह्या मडगांवच्या इलेक्शनान
आम्ही एक एजन्सी पसून वापरल्या which comprises of top only IIT ex IITs. The agency Gurgaon based agency called Political Edge. तो बारीकसो आम्ही आधार घेतलो पण तातूंत कळटा कोणाचो स्टँड खंय आहा तो चड करून जेन्ना प्रॉब्लेम जाता दोग कॅन्डिडेट इक्वली पॉप्युलर आसता तोय असो तोडगो काडप शक्य आहा. Vijay Babu, one important thing is that you see other parties, you all have been vocal so many times, everything. You have been asking Sagal Ekta and Zhang there's something. But at the same time, when the opposition leader, original, you coming together, at the same time, the Congress party or the Congress party leaders seems to not being gelled with your, that alliance, Ituntlan, because they come with different sort of statements. What do you have to say about that? See, first thing is we have declared an alliance with the Congress party's leader of opposition, Correct. who is also their CLP leader. Mm. With his panel in Mano. Let us see how people take it. On the 26th of this month, we will come to know how people receive this alliance. Suppose it is good, and if the Congress still insists that alliance with like-minded secular forces is not necessary, then I will go and speak to the concerned people, including the PCC president, Girish Chodankar. I will personally meet him. I have no egos on this. Finding a solution to Goa's problems is only in the form of Team Goa to save Goa now. So if he has a problem, I will go and meet up and check out what is the problem. Did you talk with Girish? I will talk to anybody. I will talk to anybody who is really keen to throw BJP in 2022, not 2027. जेव्हा तुम्ही अलायन्सचा उगम आता म्हणजे दुसऱ्या देशात तुम्ही तुमचे कॅन्डिडेट डिक्लेअर करीता मागीर कशें बॅलन्स ना आम्ही डिक्लेअर करचे पयलीं आमी आमकां एक सायंटिफीक बेजीस थोडी आहा. आमी सगळे हिंदू करून एक जाणा की हिंदू धर्म केदोय व्हडलो आसूं पूण खरी एक वस्तुस्थिती अशी आसता की केन्ना केन्ना कास्ट बिगर दॅन रिलीजन अशें जाता गोंयांत. भंडारी समाज म्हणटा तो गोंयांत सगळ्यांत व्हडलो समाज हिंदू धर्मांत. भंडारी समाजाचे खूब लिडर चड करून पयलीं आमचो वर्किंग प्रेसिडेंट किरण कालोरकाराक घेवन खूब जाण आमकां जॉयन जाल्ले आहा. आमचो पक्ष भंडारी समाजाक चड न्याय दिवंक शकता अशें तांकांय दिसता. आमचे 2 मंत्री आशिल्ले ते भंडारी समाजाचे आशिल्ले. मडगांव म्युनिसिपालिटींत केन्नाच भंडारी समाजाचो चेअरपर्सन जावंक ना. काम्र म्युनिसिपल सालसेत म्हणटा तें एक रिस्पेक्टेड बॉडी. आदिलशाची पॅलेस जावन दुसरी गोंयांत रेशपेताचें एक हें म्हणटा ती वास्तू म्हणटा ती मडगांवचें काम्र थंय आमी भंडारी समाजाचें एक चलयेक बसयल्लें आहा. तें आनी कोणें करूंक ना. अशें पळयतना जे लिडर आमकां जॉयन जाता, ज्यांकां सोशल पॅकींग आसा, ज्यांकां पास्ट रिकॉर्ड आसा, ज्यांचे कडेन क्रेडेन्शियल्स आहा, पॉलिटिकल क्रेडेन्शियल, ते मनशांक जर आमी फुडें काडले ना जाल्यार आमी पार्टी म्हणून कित्याक बसले. सो आमी वी आर नॉट क्लॅशिंग विथ एनीवन बाय डिक्लेअरिंग कॅन्डिडेट्स. वी आर, इफ यू मेक अ note of it, we have not declared a candidate in Nuve, or for that matter in Kurtori, or for that matter in Madgaon, or for that matter in Beli, where for me to reach is not that difficult. If I could reach in Pendni, why should I not reach in Nuve? म्हणजे शेतकार फातर मारल्यार नुव्या पडटा. Vijay So, Babu, अशें आमी करूंक ना. कित्या खातीर करूंक ना तें तुका कळटलें की वी डोंट वॉन्ट टू डिस्टर्ब अ पॅटर्न जंय दुसऱ्याक चड कम्फर्ट आहा थंय आमी डिस्टर्ब करूंक सोदना. हाजो अर्थ अशें न्ही की आमच्यान तें कांय आमचें रेलेवन्स ना अशें. रेलेवन्स आसा. आतां तें शापातां उलोवपाचो आयचो दीस न्ही. आयचो दीस एक बरें पावल घेतलां आमी. ते पावलाक सगळ्यांनी do you believe? या भंडारी समाज जो आसा न्ही ती एक मोठी पॉलिटिकल वोट बँक. सो प्रत्येकाक एवरीबडी वॉन्ट टू बँक ऑन इट. सो तुझे तशेंच जालां की यू वॉन्ट टू बँक ऑन I am दॅट. not banking on them. I am saying that they should get their due. भंडारी समाज जर न्युमेरिकली व्हडलो आसा, बहुजन म्हळ्यार कितें नंबरांनी चड, बहुजन तें, Correct. सो तातूंत जर ते चड आहा जाल्यार तांकां रिप्रेझेंटेशन इक्वली मेळूंकूच जाय. Vijay Babu, do you feel? तातूंत टॅलंटूय आसूंक जाय की कोणाकूय हाडून कोणाचो चलो आनी कोणाचे चली म्हणून घालना आमी. त्या मनशाक ग्रासरूट सपोर्ट आसपाक जाय.
ताणें राजकारणान कितें तरी केल्लें आसूंक जाय. तो पॅराशूट जावन वयल्यान येवंक जायना, सकयल्यान वयर सरूंक जाय. In the last 4.5 years since Goa forward, in the last term, and 6 months left for assembly election, like other political parties says they have increased their sizable amount of percentage. Do you feel? What percentage? No, as far as voting, I'm so vote bank now. तुमची वाढल्या दिसता तुमका in the last 4.5 years. What do you have to say on that? आमी बरे कासादूर. आमची स्ट्रायक रेट बरी आहा. आमी 4 सीट झगडले, 3 तेका सीट लागून. जिखले. 3 सीट जिखले आनी रिकॉग्नाइज पॉलिटिकल पार्टी जाली. आमी वोटिंग पर्सेंटेजाक येवना. We think in terms of quality, not in terms of quantity. People who are talking about percentages are thinking in terms of quantity. ते कितें म्हणटात की आमकां हांगा आयले, सीट कितले आयले? काय ना. कसलो अर्थ? आमी जे मारता फार तातूंत पडूंकूच जाय. सो आता ह्या फावटी जर अलायन्स जाल्लो जाल्यार तुमी कितले सीट लढयतले? पळय अलायन्स जावचें ना हे बरे दिसाक तूं कित्याक विचार करता? नाही, in case. हांव आज उलयतां All अलायन्स options करून should be open. All options should be open. So in case आमकां आमी जें कितें करतले ते गोंयचे जनते बरोबर अलायन्स करतले. आज जे आमी एनडीएंतल्यान भायर सरल्या फॉरएवर इज टू हॅव एन अलायन्स विथ द पीपल. हू आर द पीपल? पीपल आर दोज हू आर फायटिंग टू सेव गोवा. आज जे खूब हे डिस्ट्रक्टिव्ह प्रकल्प त्याचे विरोध ते झगडटात ते लोक मरे ते खरे लिडर. बीजेपी 2012 आयली कशी? हे सगळे एक्टिविस्टांनी बीजेपीक सपोर्ट केलो म्हणून बीजेपी आयली. पर्रीकार उगीच येवंक ना. पर्रीकारान सगळ्या एक्टिविस्टांचो सपोर्ट घेवन पर्रीकार आयलो. आज हे एक्टिविस्टांनी डिमांड केल्लो आहा की तूं भायर सर म्हणून एनडीएंतलो म्हणून आमी भायर सरल्या. तांकां मान दिवन कित्याक ते गोंय साल्वार करपाक झगडटात आनी हे गोंय विकूंक काडिल्लें आहा सरकारान. So as Goa forward, listen to the voice ह्या of. एक्टिविस्टा बरोबर काम करतले. आमी तांचे इश्यूज आहा ते आमी घेतले आनी सरकार जाल्यार पयलो इश्यू म्हणटा तो गोंयचो गोंयांत बंद जातलो. डबल ट्रॅकिंग म्हणटा ते फर्स्ट सिग्नेचर ऑफ एनी चीफ मिनिस्टर whom we are supporting will be to rescind all permissions to the linear projects to double tracking of the railway line, to do away with coal, complete embargo on coal, no more coal in Murmugao. हे आमचे decision. So गोंयकाराच्या जे गोंया खातीर झगडटात त्यांचा आवाज आयकून तुम्ही. ते आमचे हायकमांड, they are our bosses. 2012 जसे सगळे एनजीओनी बीजेपीक सपोर्ट केलो तसो ह्या वेळेस सगळे एनजीओ तुमकां सपोर्ट करताले. करतले दिसता नाल्यार ते म्हाका काल चॅलेंज कित्याक करता. आतां हांव ताची चॅलेंज स्विकार करता म्हणून तांणी काल म्हणलें की 1 आठवड्यान भायर सर म्हणून. हांव 1 दिसान भायर सरलो. 1 दिसान भायर सरून जर ते म्हाका माननात जाल्यार मागीर तांचे कितें तरी घुसपना ते तुमचे विजय बाब तुम्ही म्हटले की सध्याचे सरकार भ्रष्टाचारी आहा. पर्रीकाराचे सरकार भ्रष्टाचारी नासले. नाशिल्लें. तेच्या टायमार राफेल पर्रीकाराच्या सरकारान आमी जे आशिल्ले तातूंत खंयचे भ्रष्टाचार भायर सरना सांग म्हाका. त्याचे ते राफेलाचे राफेल हांव नाशिल्लो. त्याच्या राफेल पर्रीकार थंय दिल्ली आहलो. आमी ताका गोंया हाडटकर ताणी खंयच्यो भानगडी केल्या त्यो सांग तुका आतां. आनी तुका तूं म्हाका सांग हांव तुका उत्तर दिता. ताका आमी हांगा हाडून ताणें अनावन्स केलें अमित शाह आसतना की हो बीजेपीचो सरकार न्ही म्हणून, हो गोंयकारपणाचो सरकार म्हणून. हे गोंयकारपणाच्या सरकारान पर्रीकारान खंयची भानगडी केली ती सांग म्हाका. सांग हांव सांगता तुका उत्तर दिता. तो राफेल बिफायल आमकां लागना. ते तुमी कितें केल्लें तें कोण जाणा. कितें आनी हांव तेजो व्हडलो देशाचे विचार करता. हांव गोंयचेच चिंतता. एनजीओन डिमांड केलो म्हणून भायर सरले म्हणटात. हय. आयच्या दिसाक तुम्ही भायर सरता पण तुमकां दिसना मातशें बेगीन डिसिजन ना बेगीन घेवपाचें डिसिजन म्हळ्यार कितें आमी प्रॅक्टिकली आमी देवाचे फुडें घराणें जालें मरे. पूण ऑफिशियली आमी केलो. पळय तें कित्याक केलें स्ट्रॅटेजिकली अशें विचार आशिल्लो की एक एलायन्सांतल्यान भायर सरून दुसऱ्या एलायन्स सुरवात करप अशें आमचें बिहायंड द कर्टन अशें आमचें डिस्कशन चालू आशिल्लें. आतां लोकांक हो जर मेन स्टंबलिंग ब्लॉक दिसूंक लागलो जाल्यार चल करुया न्ही. आयचो बरो दिसूया शुभ मुहूर्त सोदला म्हणून. आजकाल ह्या दिसांनी people have, some parties have started talking about Parrikar's legacy and all everything. And you well versed with that. तुका खबर आहा because you have been part of that government. So what do you have to say about that? Suddenly somebody. Legacy for Parrikar being kept anywhere. Parrikar's legacy is destroyed. Where is Parrikar's legacy? Where is Cyber Age? Where is anything that he had done?
Where his decision to stop double tracking, where is it kept? It has been going, it's going in full swing. He was talking about coal benefiting certain companies, which that coal company is running the chief minister. That coal company has become chief minister's boss. But where is Parrikar? Parrikar is just a name. A photo घालून दवरतले तितले ती समाधी करतले. It will become a white elephant, nothing else. Where is Parrikar? Parrikaraचे कितें आहा रे ते? हे सगळे फॅमिली राज म्हणून ते उलयताले. आतां फुल फॅमिली राज तांचे चालू आहा मरे. खंय आहा पर्रीकाराची लेगसी? कितें उलयता तूं पर्रीकार? पर्रीकाराची पार्टी विथ अ डिफरन्स आशिल्ली टू सम एक्सटेंट. This is a different party. This is complete. This is better for the crony capitalists than even the Congress. खंयी जाता कोण मोटरसायकल पायलट तुजें काम करून दिवंक शकता. So everything is possible. खंयची पर्रीकाराची लेगसी बिगसी आनी पर्रीकाराची लेगसी हे बीजेपीची लेगसी विटल्या लोक आनी आतां कोण येवन हांगा ती लेगसी दवरतले म्हणून सांगता. कितें आतां सांगता तांचे राज उलोवचें न्ही आनी केन्ना फुडें उलया. तुमचे 2 आमदार आहात त्यांची तुम्ही कशी कामगिरी कशी पळयता तांकां परत तिकीट मेळटली तुमच्या हितून कितें तेंचें काम आहा? पळय नॉर्मल थंब रूल आसता सिटींग गॅटींग म्हणटा तो फॉर्मुला. आमदार पडपाक काय उबो रावना. आमचे भितर हांवें तुका सांगलें आमी उबे रावतात जिखपाक. आमदार जर पडटा म्हणून ताका दिसता जाल्यार तो उबो रावचो ना. आमदार काम करूंक सोदतलो. आमदार फुटूंक ना. तुम्ही सदां बरयत आशिल्ले आतां फुट्टा फाल्यां फुट्टा कितें जालें? बीजेपीन सगळ्यांक फोडले अजून मेरेन आमकां फोडूंक ना. कळ्ळें तुका? आनी आमी फुटचे ना केन्ना. आमी हांगा जे कितें राजकारण करूंक आयल्या आमदारांनी कामां खूब केल्या. आमचे थोडे आमदार उलोवंक कमी आहा. आमचो विनोद पालेकार भाशण सामकें उच्च स्तराचेर दिवपी. आमी मातशी गटर शाप भाशा उलोवपी. विनोद पालेकारान काम जें केलां शिवोलेन तें काम ताणें सांगचें पडटलें आपल्यान हें काम केलां. म्हजे मतदारसंघा परस चड काम ताजें जालां आसतलें अशें म्हाका दिसता इन टर्म्स ऑफ एक्सपेंडिचर. पूण तें तो सांगना आनी आतां ताका सगळ्यांक लागतलें आमी तेजे फाटीक लागतले. म्हणजे एक प्रश्न विचारता की सगळी पक्षांची फुटतात. एमजीपीची फुटले म्हणजे काँग्रेसीचे फुटले. तुझी 2 आमदार न फुटपाचे फाटले तुझी हे कितें? व्हॉट इज द सिक्रेट बिहाइंड? आमी स्वाभिमानी लोक. एक तकलें आमी फुटपाक आमचे कडेन अशें फेविकॉल आहा. हें फेविकॉल आमचे स्लोगनान आहा. गोंय गोंयकार गोंयकारपण. सावंतवाडीचो सरकार स्वाभिमानी गोंयकाराक फोडूंक शकना. सावंतवाडीचो सरकार मरो तो एक स्वाभिमानी गोंयकाराक फोडूंक शकना. आमचे आमदार रावले आनी आमचे पक्षान जे कोण आहा ते स्वाभिमानीच आहा. And so 7 महिने election उरला, but still then from the time Kiran Kandolkar had joined you all as a working president, do you think so North Act में Goa Fort has become much stronger now? with 2 यहाँ हल्ले तुमकडे. In South you were there. It was always said Vijay Assam is strong. As far as North is concerned now. Kiran Kandolkar is an asset. That is why he is the working president of the party. He is a working president because he works. He is not a non-working president. He is not like a non-playing captain. He is a working president because he works and is working well. So Aldona and TV will definitely be yours. It will be. तो जिससे पिछवाड़े पेंटी मेमोरियल के एक पांचवी सीटा तो आते हैं. Penny Memorial that it was time. No, but how you all are looking ते at? उलोवचेच पडटा न्ही ना जाल्यार कित्याक करप तेन्ना चल्यांक. No, but ब्रिटीश धोरणान जस्टिफाय कशें करप की घोव बायल आनी चलो कशें करप तें बीजेपीच्या लोकांक सांगप कशें सांगता न्ही तो आमी 5 सीट तो हाडटा म्हणून चल्याक केला. but Vijay Bhai, how you are looking? challenge for the new party. चॅलेंज इज लोक स्विकारतले चॅलेंज. पूण जे म्युनिसिपालिटीचे जे बॉडी आहा जे वॉर्ड आहा कितले मतां आसता तांची 500 मरे. एक वॉर्डान 500 वोट. ना. मागीर आमचे एक वॉर्डान 3000 वोट 3500 वोट. आमचो एक वॉर्ड म्हळ्यार 3500.
की 500 2 बोलता घेता आणि हे जिंकले म्हणतात खंय आलं तू No, but how Goa इतले for लोक कितें लोकांक विकते घेतल्या ते कन्वर्जन केलें म्हणून लोकांक विकते घेवंक मेळना कळ्ळें तुका खूब कितें करचें पडटा वगीत एक 500 हातून भितर हें केलें पूण कितें सांताक्रूज घेतलें तें घेतलें तांकां लोकांक कितें हें तांकां कांयच स्वाभिमान ना सगळेंच कितें झोपडपट्ट्यो कितें उलयतात But Vijay Babu, how Goa for is looking at Tiswadi area as far as assembly We will concerned? look at whole Goa as an area. Goa is not big, it's small. We'll take care. Okay. Thank you.